आनी आज हांव गोंयचे नारी शक्तीचे फाउंडर प्रेसिडेंट, पण आज हांगा हांव हिंदू म्हणून एकठांय जाल्लें आसा. आनी जेन्ना हांवें आज सकाळीं उठून हेराल्डाचेर एक पोस्ट बसलो ज्योस लोगोन आमचो शिवाजी महाराजांचो स्टेच्यू इनलिगल आनी तो इरेक्ट ना जावचो म्हणून ताणें म्युन्सिपाल्टीक एक अपील केल्ली आसा. ताच्या उत्तरा खातीर हांवें आमच्या हिंदू भावांक आनी भयणांक आज एक मिटींगेचो संदेश धाडलो. आनी म्हाका खूब हॅपिनस भोगता की तांणी म्हाज्या एका उतराक मान दिवन सगळें एकठांय जाली. आनी मिटींग केल्या उपरांत आमी आज डिसिजन घेतलें की आमच्या शिवाजी महाराजांचो आज आमी इनोग्रेशन करतलीं. आनी त्या खातीर आमी भोंडगेश्वर देवाच्या गळ्यांतलो हार काडून तांकां घातिल्लो आसा. आनी आमी ह्या मॅजोरिटीन मेळून तांचें आज इनोग्रेशन केलें. आनी जे कोण मायनॉरिटीज जावं आमचे एंटी हिंदूज आसा आनी ते आमचे अगेन जे वावरता तांकां आमी एकूच संदेश सांगूंक सोदता की ही युनिटी पळया, ही कांयच ना, हाज्याहून जास्त आसा. आनी जर आमकां दाखोवची पडली ती आमी दाखयतले. तेन्ना आमचे खंयचेच हिस्टोरिकल नेता जावं आमच्या देवाच्या अगेन्स्ट उलोवं नाका. आमी खूब टॉलरंट केला, हाज्या फुडें करची ना खंयच्याय धर्मांनी तर आमी ओगी रावचे ना. ही आयज एक मॅसेज गेल्ली आसा. आनी आयज हांव सगळ्यांचे एक तांकां थँक्यू म्हणटा की आयज इतकेशे लोक थोडेच आसलेले आमी पयली स्टार्टींग, पूण आयज खुबशे जाण रावले हांगासर आनी आमकां सपोर्ट केलो. नांव सांग. आयज म्हाजें नांव अंकीत साळगांवकर. आयज हांवें सकाळ फुडें एक पेपरा वाचिना फुडें एक न्यूज पळयलो की एक जुजे जुजे लोबो हांणेन एक आमच्या छत्रपती शिवाजी महाराजाची मुर्ती जी आसा हांगा खूब वर्सां पयलीं आसलेली, आतां नवी घेतला ती चेंज करून तेजेर ऑब्जेक्शन फायल केलें. आनी तशेंच तेणें सांगलें की ह्या हांगासर शिवाजी महाराजाची गोंयची हिस्ट्री कांयच ना म्हणून. तर हांव लोकां कडेन अप्रोच जालो आनी तशेंच आयज दिशा वेर्णेकरान आमकां आपयलें. आनी आमी ऑलरेडी डिसायड केल्लें की आमी हांगा येवन आयज छत्रपती शिवाजी महाराजा कडेन राजकारण करिनासतना हो उरला. कित्याक फक्त राजकारणाचो बॅनर तांकां आतां कोड ऑफ कंडक्ट लागला, तांकां रिबीन कट करपाक मेळना म्हणून हांगासर उरलेलो आसा. तशेंच हांव तुमकां सांगपाक सोदतां की हेजें राजकारण करपाचें न्हू म्हणून आमी कालचो दीस जो आसलेलो शिवाजी महाराजांची जयंती आसलेली तिथी नुसार, त्या दिसा हो एक्च्युली जावपाक जाय आसलेलो, इनॉग्रेट जावपाक जाय आसलेलो. खंय तरी तांकां रिबीन कट करपाक मेळना म्हूण आयज तेंच्यांनी करूंक ना तो. पूण आमी एक शिवप्रेमी म्हूण सगळे आनी हिंदुत्वा खातीर काम करपी हे एकठांय जावन आयज आमी वयर चडोन छत्रपती शिवाजी महाराजांची जे धापून दवरलेलो ताका तो आयज उक्तो केलो. आनी कोणाक भियाना आसतना आमी हें इनॉग्रेशन केलें. आनी तशेंच आमचे खुबशा जाग्यांचेर तुमी पळयला आसतलो आयज भगवो दिसपाक लागला आनी गांवांनी छत्रपती शिवाजी महाराजांची मुर्ती बसोवपाचो हें केला आनी सगळे कडेन भगवो दिसता. आनी हे आयज खंय तरी तेंचे मनान जे इतके ते फ्रस्ट्रेशन आसलेले ते हिंदुत्वा खातीर आनी जलसी जी आसलेली ती आयज आमी हिंदू एकठांय जाल्या उपरांत हेंची आयज खंय ना खंय तरी एकटो भायर सरता किडे कशे. आनी ते आमकां धोकादायक कितले आसा ते तुमी आयच्या पेपराचेर वाचला आसत. तशेंच फाटल्या तेंपाक खूब तेप जालो आमी वाचत आसा पेपराचेर एकटो किडो कसो भायर सरता. हे फक्त कांय न्हू, ही आमची एकता पळोवन आमचे सगळे जे भाव आसा कमला पळय आतां तशीच आमची महिलाही खूब जाणां आमच्या बरोबर आसा. ही भायर सरोन आयज एक दाखोवन दिलो की आमी सगळीं एकठांय आसा आनी